मुखेल बोल, हांव जेजू आनी म्हाकाच तूं पिडापीड दिताय. नियाला कादार, देव भिरांतीच्या कुटुंबांत जल्मांक आयलो, देव भिरांतीन आनी पवित्र सोबेचे शिकोवणेन वाडलो, पूण तोळणे पिरायेर पावतोच वायट रस्त्यार गेलो. सोरो, सिगरेट, ड्रग्स घेवंक लागलो, झोगडीं केस्तावां करूंक लागलो, पोजडे जिवीत जियेलो, देवदोन सोडून दिलो, पवित्र सोबेचे शिकोवणेचेर आनी वडिलांचेर कांटो कसो जावन आड उलोवंक लागलो. पूण एक दीस रेतिरांत वांटो घेताना देवाच्या उतरान जिवीत बदोलने. असो एक तरणाटो आपल्या जिविताचो अणभव दिवन सांगूंक लागलो. देव आपली बरी खबर परगटोवंक बऱ्यांक तशेंच वायट मनशांक विचून काडटा. जेजूचो पाटलाव करतल्यांक पावलू पिडापीड बोणकोण मार घालतालो, पूण जेजूचें एकूच उतर ताका पुरो जालें, आपलें जिवीत बदलूं. बागेवन पावलूची बदोलणी पवित्र सोबेच्या जिवितांत एक मुख्खी घडणी. राष्ट्रा मदें राजा आनी इज्रायल पोरजेक आपली बरी खबर परगटूंक देव बागेवन पावलूक आपलें हातयार कशें विचून काडटा. आमच्या पवित्र स्नाना दिसा देवान आमकां विचून काडल्यान मिसा बलिदानांत आपले जिवे मांस आनी रगत दिवन पोसल्यांत पवित्र आत्मो दिवन आपली बरी खबर परगटूंक काळजीदार केल्यान दुर्दैवान आयज जेजूची बरी खबर परगटूंक कितल्यो आडकोळी पिडापीड दुमालो भोगचो पडटा. जायते पावट हांवूच हाचें एक कारण जालां. बरी खबर परगटल्यांक वायट उतरांनी पिडापीड दिल्या. म्हजो ताराव, दर दिसा जेजूचे मांस रगत शेवून जेजूची बरी खबर परगटल्यांक म्हजो पाठिंबो दिवंक वावुरतली.